म्हज्या भुरग्यानो भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोप्रदा देवपाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. प्रेतीच्या बापो जितले फावटी हो जेजूच्या कुडी रक्ताचो यज्ञ आमी संभ्रमथाव तितलेय फावटी आमच्या सडवणाचें खांब तूं सोलोवन व्हरताय. देखून भक्तीपणी ह्या सडवणेच्या गुटांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि सासनाच्या देवा सर्व खाळी आणि सर्व थाय जेजो ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आबी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. सासना तो आमचो खरो याजक निरंतरी भेटोवचो हो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सडवण जोडच्या खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बलिदान भेटलेली ताची कोड सेवण आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारलेले ताचे रागात पियेवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबरां संगती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. असल्या दिनवासी काळजान भोव दयाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुजे कथोली पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी सालय आख्खे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुजे साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पासत, लोवीस पावल आमच्या गवळी बापा पासत आनी धर्मदुतांनी परगटलेलो तोच खरो भबाट
सांबाळतल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेश्वरा, तुज्या साकरा आनी साकणी खातीर आमची मागणी आयक. तुज्या वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर. आमचो भावात आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. साश्टाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाखणूंक हें बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर. स्वास्थ्यन तारण आमा समेस्तांक लाभच्याक ते आमी समर्पिता. आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटान आमी आज भोव पवित्र दीस समरमता. ह्या दिसा आमचो स्वामी जेजो क्रिस्त आमचे पासत पराधीन जालो आनी त्याच देवा आनी स्वाम्या जेजो क्रिस्ताचे सदांच आंकवार माय मोरयेक आमी भक्तीर वंदिता. त्याच परी तिच्या पतीक भाग्यवान जुजेक तशेंच भाग्यवान पेद्रो आनी पावलो आंद्रे ह्या तुज्या धर्मदूतांक आनी रक्षसाक्षींक आनी समेत तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता. ताच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुज्या मुनियरांची आनी सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे. आमच्या स्वाम्यान जेजो क्रिस्तान आपल्या कुडीचे आनी रक्ताचें बलिदान आपल्या शिसांनी तें भेटोवच्या तांकां दिलें. त्या दिसाच्या उडासाक आमी ती समर्पिता. ह्या जिवितांत तुजी सबस्काय आमकां दी. साश्टाच्या कास्तांतल्यान आमकां निवार आनी तुवें वेंचून काडल्या मदें दयेन आमकां घे. देवा, ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तूं एकलाच पुता आमच्या स्वाम्यान जेजो क्रिस्ताची कोड आनी रागात आमची आनी समेत मनशाचे सोडवणे पासत कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा ताणें आपल्या पवित्रतांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सरपदरा बापाक दोळे उबारून धीन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कोड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें आपल्या पवित्रांनी काल्स घेतली. तुका नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्य आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. बापा, आमी तुजे मोनयाऱ्यान तुजी परजा तुज्या पुता आमच्या स्वाम्यान जेजो क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो भक्तीपणी उडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवान देवा आमी तुका समर्पिता. ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली, हो जिविताचो वुंडो आनी ही चडवणेची काल्स हांचे तो प्रसन्न जावन तुजी दायल दिश्ट घाल. तुजे नित्यवान साकरा बेलाची देणी वावरताच्या बापा अब्रमाचो याजन
आणि तुझे याजक मेल्कीसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली, तेच परी हे बलिदान तुका मानो. सर पददार बापा, तुजो दूत हे बलिदान सरकार तुझे मुखार वरोमोन आमी खालतेपणी मागता. अशें ह्या वेदी वयली तुझ्या पुताची भोवपत्र कुडन रागा सोतलामा समेस्तांक तुझ्या आशिर्वादान आनी देण्यानी भर. सर्वेस्परा, आमच्या मेल्ल्यांची काकुळट कर. बावडताची मुरा सोन ती आमचे आदीं गेल्यांत आनी विशेवांत आसात. तांकां आनी क्रिस्तताय मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उसवाड आनी सूख शांती मेळो. आनी आमा पातक्यांक तुज्या गणीत काकुळटीचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका, पूण आमचीं पातकां बोगोस आनी जुवांव स्तेफान मातियास बार्नाबास ह्या तुज्या धर्मदुतांच्या आनी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी तूं सर्वेस्परा हे सर बरे वस्तू रसून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. सर्वेश्वरा सर्वायटन आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे बरोबरशान अत्रेक तेलांक आमकां तुगे उदार ककुळटीन सर पातकांतली सुटाय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजभर सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर नाय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. माया मोगाचो एकवटचो घर जावन आमी एकामेकाक शांती दिवया.
ह्या पवित्र एकूसच्या गुंड्यान खरोस हजार आमचो स्वामी जिवंत ख्रिस्त ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती समेस्त सुभागी प्रार्थया. सर्पद्वेदरा देवा, तुझ्या पुताच्या पवित्र जेवणात तू आमकां ह्या संवसारांत वांटो दिताय आनी तातूंत तुज्या जिवान आमकां भरताय. तशेंच सर्गींच्या जेवणात वांटो दिवन आमकां सासना दादोशी कर मागता. तुझ्या पुता जेजूची नांवी. सोम्याक अर्गामी दिव्या, धन्याक आमी नावाडया. कृत्याची नियाळनामी स्तुती गितामी गाव्या. ताळ्याक ताळे मेळोव्या, वाजंत्रां वाजोन नाचया. पदवी आनी महिमा ताची व्हडा ताळ्यान वाखानया. तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता. गीता पगळा गीता काळजां जावन तुका दिन वाजता. उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता.